आमच्या पथकांची ख्यास्त घेतलो. मनशाकुळाच्या पथकांचे वजन तो सोंसतलो. सगळ्या पथकांचेर आपल्या बापायचो राग सोंसतालो. एक निरपराधी मनीस वो जेजू ख्रिस्त जो सैतानाची कामां मोडपाक आनी आमच्या जिवितांतले काळोखांतले काम मोडपाक धाडलो. देवान ताका दिल्लें मिशन तो पुराय करतलो. तो दीस वच आसतलो. मोगाचो, आमी जाणात की कालची रात आदली रात जंय ताणें निर्माणें जेवण घेतलें, ती रात जंय ताका जुदासान विश्वासघात करून सैनिकाच्या हातांत